Samsar. Tumka Servank, Daijiworld Vikshakank, Ya Sobith Karyakramak. Sobith Kutam, Shabith Samsar. How hard dik swagat makta. Achadla episodant, how ek stree ani artik kutmache artik paristiti, achevishant, tumchekade ulaili, tode, muja abipray tumche mukaravendodle. आणि या वेळार आम्ही विचारले सवाल दोन सवाल आम्ही विचारले पहिले एक स्त्री एक होम मेकर म्हणून आम्ही होगळशीतो पण आईच्या परिस्थितीत एक स्त्री होम मेकर गी वा होम डिस्ट्रॉयर की त्यामुळे आधी सबार कुटुंबानी एक स्त्री होम मेकर जाऊन असली आजही बाऱ्यापूर्वीच्या स्त्री असात लाखांगटल्यांनी जोडतात पण दे आर वेल ग्राउंडेड आणि ती मस्त आलोचन करतात आणि आपल्या कुटुंबाच्या हिता खातीर वावुरतात आणि खंडीत जाऊन तांकां आम्ही होम मेकर म्हणून येत पूर्ण सांगत आस हांव तुमच्या मुखार सवाल दवरता एक स्त्री होम डिस्ट्रॉयर जाऊंक साध्य आसा गी खंडीत जाऊन साध्य आसा कित्याक म्हळ्यार एक ड्यूज एंड बेरी इफेक्ट म्हण आसा ड्यूज एंड बेरी इफेक्ट म्हळ्यार आमी खंय सडा वतो दुसऱ्यांक पळोवचें दुसरें कितें करतात तें आमी फॉलो करूंक पळोवचें प्रदर्शनां दुसऱ्यांचें पळोवन आमी प्रदर्शनां करचें आदीं हें पुरो करूंक चड पयशे नातिल्ले चड धन दिर्वें नातिल्ले पूण आज आमचे समाज बदल्ल्या आज मल्टीनॅशनल कंपनींनी लाखांगटल्यांनी आमकां पाग मेळटा आनी म्हाका बारी संतोशाची गजाल कितें म्हळ्यार स्त्रियो हर एका फिल्डांत वयर आसात आनी ती आपुरबायचें काम करतात आनी मस्त जोड हाडतात पूण एक कुटुंब डिस्ट्रॉय करचें कशें म्हळ्यार प्रदर्शनां ड्यूज एंड बेरी डॅमॉन्स्ट्रेशन इफेक्ट जर तर म्हजे नेबर 25,000 कापड न्हेसता जाल्यार या 25,000 ड्रेस काणयता जाल्यार म्हाका तित्त जाय कित्या म्हळ्यार तिच्या की हांव व्हड म्हूण म्हाका दाखोवंक जाय ताचें सांगत आस जर तर वज्रां मोतयां जर तर म्हज्या नेबरा कडेन मस्त आसात म्हाका ताच्या की चड जाय आनी हांगासर आमी ही सारचें सवाल एट वॉट कॉस्ट एट वॉट कॉस्ट हांव समाजेंत धन दौलत करून दाखोवंक आशेतां जावंक पुरो पूण संवसार लांब आसा कुटुंबाचें जिवन लांब आसा आनी ह्या वेळार एट वॉट कॉस्ट दयाकन सुख समजनाकात आज असली परिस्थिती आमच्या मध्ये आयल्या संतोशाची गजाल बरी कामां मस्त पयशे प्रगतीच्या वाटेर आमी आसांव पूण चड आनी चड केंद्रीकृत जावचो विशय कुटुंबांत आमचे कडेन कितलें धन आसा आमचे कडेन कितलें दिर्वें आसा आमची घरां कितलीं व्हड आसात आमची कारां आमचे कडेन कितलीं कारां आसात ह्या आमी खंयच्या हंतर आसा आनी ताचें सांगत आस आनी मुखार जाल्यारय आमी हर एकल्या की समाजान दाखय जाय आमी ग्रेस्त दुबळीकाय आज आमकां लज हाडटा दुबळीकाय आज आमकां लज हाडटा देखून परत्यांनी आमी खंयच्या वाटेन मुखार वेता आनी हांगासर धन दिर्व्या विशीं उलयतना जाणाऱ्यांची अभिप्राय कितें म्हळ्यार आमी थोडी योजना घालूंक आसा थोडे प्लॅनिंग थोडे प्लॅनिंग आनी ह्या योजनांत मुख्य पात्र एका स्त्रियेचो दादलो खंडीत जावन पयशे अर्न करता हाडटा आनी एक बरो पोती आपल्या पोतिनी कडेन ह्या पयशां विशीं डिस्कस करता आनी आपणाची परिस्थिती तिका हांडिता जावंक पुरो आनी यू मॅनेज म्हणटा बाऱ्यापुरबायची गजाल आनी ह्या वेळार एका स्त्रियेन कसल्या रितीचें प्लॅनिंग करूंक जाय पयलें प्लॅनिंग लायफ चेंज प्लॅनिंग जिवन बदलता
आणि या वेळार जीवनाच्या बदलावणेचे योजन आणि हे आमच्या हांव सल्या विशयांत आज उलयना आमच्या सलयांनी हे प्लॅनिंग करी जाय पडटा. एक सली कुटुंबांत वाडटा, डिग्री आपणायता, तिका काम मेळटा, ताच्या उपरांत तिचें बीग प्लॅनिंग म्हळ्यार लायफ चेंज प्लॅनिंग. घरां दुबळी कांय आसल्यार तिणें घरा खर्चाक पयशे दिवचे पडटात, सांगात आसा तिणें उर येवचें पडटा आपल्या फ्युचराक. एड्युकेशन लोन काडला जावंक पुरो ते एड्युकेशन लोन पेमेंट करचें पडटा आनी तिणें पयशे उरय जाय आनी ह्या वेळार तिणें चिंती जाय कशें उरोवचें, बँकान दवरचे गी या शेअर्सान घालचे गी या फिक्स डिपॉझिटान दवरचे गी या भांगर काण घेवन दवरचे गी. हे मोस्ट इम्पॉर्टंट क्वेश्चन. एक चली तिचे लायफ चेंजस करताना तिणें लग्न जाताना परत्याक पतीच्या घरा येताना तिका थंय मस्त चॅलेंजस राखून आसात. थंय तिणें सकड शिक जाय पडटा, थंय मायमांव आसोंक पुरो, घोवाचें कुटुंब आसोंक पुरो, सांगातास घोवा बायलेन सांगाता बसून पयशा विशयान चिंतूंक आसोंक पुरो, सांगातास तिका एका चलयेक लग्न जाल्या उपरांत आपल्या आवय बापायक पयशे दिवंक आसोंक पुरो. आनी ह्या खातीर पयलें प्लॅनिंग लायफ चेंज प्लॅनिंग. जर तर एक चली तिका डिग्री आसा, तिका काम आसा, तिचे कडेन मस्त पयशे आसात, देखून जाय तितले करचिता म्हूण चिंतया. करसून वचो म्हण हांव म्हणना. यंग पिपल हॅव टू एन्जॉय, दे हॅव टू वेर नायस ड्रेसीस, तांणी बरीं दिसचें, पूण ताच्या सांगातास याप्त दौलतेक बुलोवन प्रदर्शनां करूंक वसत जाल्यार त्या स्त्रियेक मागीर पश्चातापा आसत जाय पडटा. कित्याक म्हळ्यार मुखली स्थिती आमकां गुत्तुना आनी लग्न जाल्या उपरांती भुरगीं येताना आनी एक व्हडलें चॅलेंज. आदीं 10 जाणां भुरगीं आसतालीं, शिकप बारी आपूर बायन वेतालें आनी कश्ट आनी सुखान जाल्यारय तितले पयशे करचे जाय म्हूण नातिल्ले. आज के जी क्लासी तावन सुरू जातात लाखांनी आमी पयशे दिवंक इंटरनॅशनल स्कूल्स जाय जाल्यार आनी ताच्या सांगातास हे घर करचें बिगेस्ट चॅलेंज इन लायफ, बिगेस्ट चॅलेंज इन लायफ. हे सर आमी पळयताना कितें जाता म्हळ्यार लायफ स्टायल प्लॅनिंग इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट प्लॅनिंग. आनी ह्या प्लॅनिंगान ह्या योजनान म्हाका दिसता एका स्त्रियेचो पात्र दादल्याच्या किसड म्हण येत, दादल्याच्या किसड. जर तर एकलो दादलो प्लॅन करना, दादलो तिशीन वेता इशीन वेता हर राटावळींनी तो आसूंक पुरो, ताका डायरेक्शन दिवचें एका स्त्रियेन. देखून स्त्रियो लक्की न्हय गे, वी आर ऑल व्हेरी लक्की. दुसरें प्लॅनिंग एका स्त्रियेन करी जाय जाल्लें गोल प्लॅनिंग. गोल प्लॅनिंग आमकां मस्त एम्स आसतात, गुरी आसतात, आमकां मस्त गुरी आसतात. आनी पयले एम कितें म्हळ्यार ल्हान तावन व्हड जाताना हांवें बेस्ट युनिवर्सिटीक वचत जाय या हांवें बेस्ट केरियर म्हाका जाय आनी हाचे खातीर म्हाका पयशांची गरज आसा. हांवें कंप्लीट म्हजी आवय बापाय दुबळी जावंक पुरो आनी ह्या वेळार हांवें दैरादीक जावन लोन काडी जाय पडटा, लोनाक हांवें बिये जाय गी. आज साबार चलयो बायल्या गांवांत वेतात, 20 लाख 30 लाख आसले लोन तांकां जाय पडटा आनी ह्या वेळार तांणी जर तर सोमा प्लॅन करिना जाल्यार तांचे पयले मेटत व्यर्थ जावंक पावता. आतां एक ल्हान विराम आमी घेवया आनी विरामा नंतर परत्याक मेळया. परत्यान सर दायजीवर्ल्ड वीक्षकांक हांव स्वागत मागतां. हांव दुसरें प्लॅनिंग ह्या विशयांत उलयतालीं, गोल प्लॅनिंग. एक चली तिणें चिंतूंक आसा ती युनिवर्सिटीक वेताना या कॉलेजीक वेताना आर्थीक परिस्थिती विशयान. आजकाल सडावत कुटुंबांनी पयशे धन आसा जावंक पुरो, पूण
थोड्या कुटुंबांनी कष्ट असतात आणि कष्ट असलेल्या कुटुंबाच्या भुरग्यांक मुंदालोचने असतात आणि या वेळार हे मोस्ट इम्पॉर्टंट प्लॅनिंग. दुसरे लग्न जाताना लग्ना उपरांत आणि एक मुख्य प्लॅनिंग कितें म्हळ्यार घर करचे. ते आमकां मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणून हांवें म्हणयेत कितें म्हळ्यार आमच्या युवा जनांक हांव सांगतालें आमी ल्हान आसताना हांव लग्न जाताना घर करचें तितलें व्हडलें समज सोदत न्हय तो कित्याक म्हळ्यार बारी उण्या करसार घर जातालें. नळ्याच्या घरान जाल्यारय आमी हॅप्पी आसताले. एक बेडरूम आसल्यारय जातालें कित्याक म्हळ्यार सगळ्यां वट्टू निश्चय तसली परिस्थिती आसली. पूण आज तशें न्हय. आज बारी बरें घर जाय, टॅरेसाचें घर जाय. हें सूख म्हण हांव म्हणना, हें आमकां जाय. सांगात आस कितलीं भुरगीं आसात पळय त्या भुरग्यांक बेडरूम जाय. आनी कोरोडा कडल्यान जर तर आमी खर्ची जाय जाल्यार हे पयशे खंय तावन येवचे. आनी ह्या प्लॅनिंगांत एक स्त्री महत्वाचो पात्र घेता. ताचें सांगात आस आत्तां हांवें म्हणलें बरी भुरग्यांचें शिकप. भुरग्यांचें शिकप काल एक केजी क्लास न्हय. भुरग्याचें शिकप आदीं मॅट्रीक जाल्ल्या कुडलें कामां मेळटालीं, कितेंय काम जातालें, कृशी क्षेत्रांत आसतालीं. आज तशें न्हय. आज पी एच डी जाल्ले लाखांचे लाख आसात. आज इंजिनियरिंगांत हायस्ट गेल्ले लाखांचे लाख आसात. सांगत आस एम बी ए फिनान्साक गेल्ल्यांची लाख ना. आनी असल्या संदर्भार पयशे खंय धांवन येवचे. हें प्लॅनिंग, हें गोल प्लॅनिंग. उपरांत परत्या की आमच्या समाजांत आमी आमच्या भुरग्यांक सेटल करूंक आसा आनी ती आमचेर मस्तो प्रभाव घालनासतात. आनी तुमी आवय बापय तुमी आमकां मार्गदर्शक जायचे, तुमी आमकां हेल्प करी जाय. असलो मनोभाव आमच्या भुरग्यां मदें आसताना आमी आवय बापय जावन आसताना आमी तांकां हेल्प करी जायच पडटा. आणि हे गोल प्लॅनिंग. आर्थिक परिस्थितींत अति मुख्य योजन आमच्या जीवनात आमकां मस्त आशा आसता, मस्त गोल्स आसतात आणि गुरी असतात. आणि हे गुरी आम्ही नीज जाऊन हरियेकल्यान चिंती जाय पडटा आणि हे गुरी पंथाक पाय जाय पडटा. तिसरें मुख्य योजन एका स्त्रियेनी करी जसले एस्टेट प्लॅनिंग. एस्टेट प्लॅनिंग या हांवें कसले इनवेस्टमेंट करी जाय. हांगासर हांव अति दुबळ्या विशयांत उलयना. मिडल क्लास म्हणटा आमी, मध्यम वर्ग म्हणटा आमी. आजकाल मध्यम वर्गाच्या जाणां कडेन मस्त पयशे आसतात. कश्टांनी आमी अर्न करता. मस्त ग्रेस्त कुटुंबां आसतात आमच्या समाजांत. आनी ह्या वेळार एस्टेट प्लॅनिंग उडयलो. हांवें तुमकां सांगलां जावंक पुरो. आजकाल परिस्थिती कितली मुखार पावल्या म्हळ्यार आमी हेरांबरीत जावंक आशेत हांव. आनी ताचें सांगत आस अती कर्स आमी केल्यार आमकां मागीर निराशा राखून आसता. आनी एक चतूर स्त्री कितें करता म्हळ्यार तिणें उरयल्ले पयशे कशे इनवेस्ट करीचे गे म्हूण तिका गुत्त आसा. तिका गुत्त आसा. हे मोस्ट इम्पॉर्टंट प्लॅनिंग. कित्याक म्हळ्यार जर तर आमी आमच्या मुखल्या जिवनाकी उरयना जाल्यार आजकाल आमी भुरग्यां तावन कांय एक्सपेक्ट करूंक साध्य ना. आनी एस्टेट प्लॅनिंग म्हणटाना आतां आमी कर्स करचे, पयशे कितले आनी आमी खंयच्यांत इनवेस्ट करूंक जाय. पेपरांनी, टिवींत, माध्यमांनी कितले ट्रेनींग आज आमकां मेळटा. हांवें बँकान दवरी जाय गी, हांवें शेर जांगली जाय गी, हांवें जागो करी जाय गी, या हांवें भांगर काणी जाय गी. आनी हांगासर एक बरी गाद बरी वाक्य आसा, या बरी आयडिया आसा. सकळ तांतयां एका बास्केटींत घालूंक जायना. सपोज यू टेक टू डझन एग्स, टू डझन एग्स एका बास्केटींत घालून व्हरता म्हळ्यार ती फुट्टात. तशेंच थोड्यांनी आमकां गोत्ताल्ल्या प्रमाणे केल्लें पिशेपण पुरो तांचे पयशे शेत जांगलचे. आनी आमच्यो स्त्रियो मस्त हुशार आसात. थोड्यो
शेर जंगलचे या पूरा पैसे बांगर खाण्यान भितर दवरचे हे सेफ मेथड न्ही. आम्ही आमचे पैसे आमकां इनवेस्ट करूंक जाय जाल्यार मस्त बास्केटींनी घालीचे पडटा, मस्त बास्केटींनी घाली जाय. आनी हांगासर दया कर्ण सुख समजनाकात म्हज्या अभिप्राय प्रमाणे तुम्ही म्हजे वटेन एग्री जावंक पुरो. एका स्त्रियेचें स्थान अती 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 वरताय. आज सडा वत शिकप नातल्यो स्त्रियो नात, मस्त शिकप आसल्यो स्त्रियो आत. तांणी तांच्या घोवाक तांच्या पोतीक केदाळाय भुजा बरी तांणी सपोर्ट दिवंक आसता. तिसरें चवथें सॉरी चवथें मोस्ट इम्पॉर्टंट प्लॅनींग इन्शुरन्स प्लॅनींग. इन्शुरन्स आजकाल आमी कितें पळयता म्हळ्यार पिडा हरी एक दीस येता आमकां. कितली प्रगती जाल्या पळय तितलीच पिडा आमकां येता आजकाल. आदी आमच्या लोकां मध्ये इग्नरन्स आसलें, चड गुत्तू नातलें, कॅन्सर आयल्यार तांकां कळनातलें आनी ती उण्या प्रायर या यंग एजीर ती मोरताली जावंक पुरो. पूण दे इज टू टेक द लायफ इन देयर स्ट्रायड. पूण आज आमकां हॉस्पिटलां जाय आमकां, आनी हॉस्पिटलाचो खर्च मस्त अदीक खर्च तो म्हण आमी म्हणयेत. आनी ह्या वेळार आमच्या लायफाक आमी इन्शुरन्स प्लॅनींग करी जायच पडटा. एक दादलो आमकां सांगता जावंक पुरो, आळे तुवें आसले आसले फायंड आवट करी जाय. आनी ह्या वेळार आमी हे प्लॅनींग करी जायच पडटा. पांचवें रिटायरमेंट प्लॅनींग. रिटायरमेंट प्लॅनींग आज थोडे आवय बापूय दुकां करतात. कित्याक म्हळ्यार तांणी तांच्या रिटायरमेंटाक तांणी तांच्या विश्रांती जिवनाक कांयच प्रोविजन करूं ना. आनी आमचे मदें आसा एक बारी पाड संवय म्हण आमी म्हणयेत. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी जीव दिता. एक आवय जावन हांव आज तुमचे मुखार उलयता. आमच्या भुरग्यां खातीर आमी जीव दिता. आमी जीव दिजयस, आमी जीव दिजयस. पूण केदाळा आमची भुरगीं व्हड जातात, तांच्या पांयार रावतात, त्या वेळार तांणी तांची आर्थीक स्थिती पळोवची, आमी आमची आर्थीक स्थिती पळोवची आनी आमची मूठ गड करची म्हण आमी म्हणयेत. आनी ताचे सांगतास आमच्या विश्रांती जिवना खातीर आमी प्लॅन करचें. भायल्या गांवांनी मोर्नाचें प्लॅनींग करची स्त्रियो आसात. कित्याक म्हळ्यार ते एक मोर्न जायचें जाल्यार अदीक तांणी करची जाय पडटा. आनी त्या खातीर मोर्नाचें प्लॅनींग करच्यो स्त्रियोय आसात. आनी निमाणें टॅक्स प्लॅनींग. टॅक्स प्लॅनींग आतां हे प्लॅनींग परत्याक एक चड म्हत्वाचें. कित्याक म्हळ्यार आजकाल आमी पळयलां डिमॉनिटायजेशन आयलें, ब्लॅक मनी आसा म्हळें. हे चड कित्याक येता? कित्याक येता म्हळ्यार आमचे मदें आबलाशें आसता. आबलाशें आसता आमचे मदें. आमी सरकाराक आनी पयशे आमचे दाखोवन वचो. आनी ह्या वेळार आमी सात्वीक जावया, आमी ऑनेस्ट जावया. आनी बायबलान म्हणलें बरी आमच्या आमकां शेजाराच्या शेजाराक दिया, गव्हर्मेंटाक दिवचे आमी गव्हर्मेंटाक दिवया. आनी ह्या वेळार दोगांयनी सांगाता बसोन, दादल्यान आनी स्त्रियेन सांगाता बसोन टॅक्स प्लॅनींग करी जाय पडटा. आनी हे हांव मस्त शिकप नातल्या स्त्रियांक सांगना, पूण ती बारीक चतूर आसतात. पूण आजकाल सडावत शिकप नातल्यो स्त्रियो नात. निमाणें आमी स्त्रिये विशयांत उलयताना, आर्थीक परिस्थिती विशयांत उलयताना स्त्रियेन मस्त चॉयसस करी जाय पडटा. आनी तिच्या बजेटिंगान तिणें मोतीन दवरचे विशयी केदाळाय सप्लस बजेट उरोवणी. दुसरें भुरग्यांक आर्थीक परिस्थिती विशयांत ज्ञान. भुरग्यांक पयशे दिनाकात म्हण आमी म्हणना, दॅट्स इम्पॉसिबल. पूण भुरग्यांक आमी रेकलेस स्पेंडर्स करचे नाका. तांकां कांय गोत्तू ना, आवय बापाय कडेन चड पयशे आसात आनी तांणी इसारले बरी आमी पयशे दिवचे, हे आमी करचें नाका. देखून भुरग्यांक आमी रेकलेस स्पेंडर्स करचे नाका. तांकां पयशांचे मोल शिकया. आनी आज आमी तुमचे मुखार उलयल्ले विशयी एक स्त्री घरच्या आर्थीक परिस्थितीन म्हत्वाचें स्थान घेता
आनी एक शाणी स्त्री साबार तरांची योजना करता आनी ह्या वेळार लायफ चेंज प्लॅनिंग गोल प्लॅनिंग रिटायरमेंट प्लॅनिंग इन्शुरन्स प्लॅनिंग आनी टॅक्स प्लॅनिंग आनी संगतास प्लॅनिंग फॉर द फ्युचर अँड प्लॅनिंग फॉर द चिल्ड्रन. इतलें सांगून तुमी म्हजे वट्टू आज म्हाका आयकल्ल्या खातीर तुमकां सर दायजीवळ विक्षकांक देव बरें करूं म्हणटा. सोबीत कुटाम शाबीत समसार सोबीत कुटाम शाबीत समसार.